परत घे. तर आज तुम्ही मेळपाक येयल्ले आज ते आमी मुख्यमंत्र्याक मेळपाक इतल्या खातीर आयिल्ले. फाटल्या 7 तारखेक आमी माननीय होम मिनिस्टर अमित शाहजीक मेळिल्ले आनी ताणें सांगिल्लें की रिजर्वेशन विशया संदर्भांतले की सॉलिसिटर जनरला कडेन आपूण बघा ओपिनियन मागता आनी फुडल्या एक 10 दिसां भितर जे आसा न्ही आपलो जे त्या विशया संदर्भांतले मेसेज जो आसा कन्वे मुख्यमंत्र्याक करता अशें त्या वटेन ताणें सांगिल्लें. आनी त्यामुळे आज आमी मुख्यमंत्र्याक मेळपाक आयिल्ले आनी ताजे कितें मेसेज आयला काय म्हणून त्या संदर्भातले डिटेलिंग करता आसतना आमी दुसरो एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय जे रिजर्वेशना संदर्भातले डिटेल जे आसा न्ही तांकां ब्रीफ नोट आमी दिल्लो आसा आनी सगळे फॅक्ट तांचे समोर दवरले आसा. फॅक्ट दवरता आसतना आमचे बरोबर 2003 तेन्ना गावडा वेळ पनीकुंडी आमकां स्टेटस मेळ्ळो. त्याच वेळाचेर उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा आनी अन्य राज्याक मेळिल्लो आनी त्या वेळाचेर म्हणजे उत्तर प्रदेशाचे कांय लोक सुप्रीम कोर्टान गेले आनी त्या वेळाचेर जें डायरेक्शन आयलें तें डायरेक्शन खरें म्हळ्यार आमकांय लागू जाता. गोवा स्टेट, त्रिपुरा बाकी सगळे आनी त्या बेजाचेर सर्वे आनी जो डाटा कलेक्ट करपाक जाय आनी डाटा दिवपाक जाय तो 100% डाटा त्या वेळाचेर तांणी कलेक्ट केल्लो आसा, दिल्लोय आसा. म्हणजे ह्या बेजाचेर आनी कांय उरूंक ना, प्रोसेस कांय उरूंक ना. एक जस्ट नोटिफिकेशन काडपाचें उरलां आनी तेच इन ब्रीफ आमकां तांकां डिटेल सांगता आमी तांकां एक्सप्लेन केलें आनी तो ब्रीफ नोटूय तांकां ताणें दिल्ले आसा. म्हणजे सगळें फॅक्ट सुद्दां आसा आनी त्या बेजाचेर की अजुनूय तुमी इंटरव्हीन जावचें म्हणजे माननीय गृहमंत्री अमित शाहजीक हे सगळें एक्सप्लेन करचें आनी जितल्या बेगीन की रिजर्वेशन जें आसा 2027 मेळचें ही आमची मागणी आसा आनी रास्त मागणी आसा. आनी त्या संदर्भांतलें आमी एक ब्रिफींग करप, डिटेलिंग करप आनी फाटलो जो विशय आसा तो कशा तरेन म्हणजे कन्वे जाला काय ना जाला ह्या संदर्भांतलो तांकां विशय करपा खातीर मुद्दम आयिल्लो. ताणें सांगलां की आपूण ह्या विशयांतले स्पीडअप आपूण करता आनी मॅक्झिमम जे कांय गजाली उरलेल्यो आसा त्यो गजाली जितल्या ताकतीसह त्यो पुशअप करून जाय आसा. 2027 रिजर्वेशन मेळचें ही आमची सगळ्यांचीच रास्त मागणी आसा आनी त्या रास्त मागणीचे आमी पाठपुरावो करपा खातीर होम मिनिस्टरान कितें येयलो म्हणजे तुमी कितें येयला तुमकां अजून कांय येवंक ना. म्हणजे ताणें अजून तांकां कांय येवंक ना पूण तो आज जो आमी ब्रीफ नोट दिला पळय त्या विशयाचेर परत आपूण फॉलोअप करता. ओके अशें माननीय मुख्यमंत्री आमकां सांगलें आसा. 27 पयलीं जातलें कशें दिसता कित्याक की अजून थोडेच म्हयने एज एक ट्रायबल वेलफेअर मंत्री ह्या नात्यान म्हजी जबाबदारी ती आनी ती म्हाका पुशअप करप जें आसा न्ही म्हणजे आमी हांव एकटोच न्ही आमचे सगळे लिडर आसा आज आमी सगळेच आमदार जे आसा की तांकां मेळपाक गेले. माननीय आमचे सभापती आसा गोविंद गावडे आशिल्लो की त्याच बरोबर आमचे आदले मंत्री प्रकाश वेब सर आसात तशेंच आमचे आंदोलन बाब आसात बाकीचे आमचे कमिशनराचे बाकी सगळे प्रमुख आसा. हे सगळे म्हणजे जबाबदारी जरी एज ए ट्रायबल वेलफेअर मंत्र्याची असली जाल्यार आमच्या सगळ्या टिमीची जबाबदारी आसा. टीम म्हणून आमी सगळे गजाली फुडें व्हरतात. सो आणि काही पेपरांनी आयिल्लें की तुमचे जावंक ना 27 पर्यंत जाल्यार तुमी वेगळी भुमिका घेवपाक शकता अशें म्हणून पेपरांनी येवं दी पण आमी आमची भुमिका आसा न्ही आमची जी कशा आमचे कडेन पासेस आसा सगळ्या प्रकारचे आनी त्यामुळे त्या पासानुसार सगळे गजाली पुशअप करपाच्यो त्यो गजाली करतल्यो. ज्या दिसाक नकारार्थी भुमिका येतली म्हणजे सरकारान बाबा आमची करिना जायना अशें म्हणटा त्या वेळाचे वेगळे विचार करपाचे. पण आतां पर्यंत जे आसा नकारार्थी भुमिका ना की माननीय मुख्यमंत्री आमी पयर वचून आयले आमी आमचे विशय दवरता हाज्या फुडें जे आसा न्ही विशय दवरतले. म्हणजे ज्यो गजाली म्हणजे संयमान ज्यो गजाली करपाक जाय त्यो सगळ्यो गजाली आमी करत आसा हाज्या फुडें करत. पूण पासियेंस उरला तुमकां आनी अजून कितें म्हणटा पासियेंस उरपा पळय प्रत्येक गजाली खातीर एक संयम आसचो पडटा आनी तो संयम आमचे कडेन आसा आनी तो संयमानूच आमी पुशअप करता. पूण तुमी 23 वर्सां ह्या विशयाक लागून झगडटा. आतां तुमचो हांव एक आमदार सांगतालो आमदार सो 23 वर्सां तुमची पासियेंस हे आतां कितें म्हणटा 23 वर्सां पासियेंस नाही 23 वर्सां पासियेंसा विशय ना पूण आमी जॉयंटली फॉलोअप आमी करता न्ही रे. जॉयंटली फॉलोअप आमकां अपेक्षा आसा की सरकार कडेन अपेक्षा आसा माननीय गृहमंत्र्या कडेन अपेक्षा आसा ज्या तरेन लोकसभेक राज्यसभेक राष्ट्रपती असेंब्ली दिले त्या पर्यंत जावपाक जाय ही आमची धारणा आसा. सर आनी एक विशय म्हणटा